गोंयांत पुर्तुगेज राजवट सोंपिल्ल्याची याद म्हणून गोंय मुक्ती दीस मनयतात। सुटके झुजाऱ्यांक एक याद आनी तांच्या उपकाराची परतफेड करपाचो हो दीस। सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आसतना सगळ्यांत पयलीं ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक विनम्र अभिवादन करता। ज्या सैनिकांनी आपले प्राणार्पण आणि बाकीच्यांनी प्राणार्पण केला तांकांय विनम्र अभिवादन करता आणि परत एकदा शुभेच्छा दिता आसतना 1961 ते आज पर्यंत संबंध गोंयांत एक नवचैतन्य निर्माण झाले। Wishing everybody a very happy Goa Liberation Day. We have to recount the sacrifices made by our freedom fighters, because of which we are free today, and everyone knows what progress we have made, how Goa is marching forward, how the in tune with the work being done at national level. Goa is today in a very strong position as one of the most progressive states. I wish all the Goans all the very best. Let us continue to make our state a lovely place. गोवा लिबरेशन डे आयज आमी सेलिब्रेट करतात, ताच्या लागून जे व्हड संख्येन आयज सगळे आमचे मुरगांवचे लोक हांगा एकत्र येयलेले आसा। अशेंच एवरी इयर जे हिसपान आमी प्रोग्राम करतात गोवा लिबरेशन डेचे, ते सड्याचे म्हज्या ऑफिसा कडेन, तशेंच बायना ऑफिसा कडेन, आतां हेजे उपरांत बायना ऑफिसा कडेन आसतले। ते उपरांत आमचो जो मेन मुर्मा गोवा फोर्ट आसा त्या फोर्टाचेर जो एक ऑफिशियल आमी फ्लॅग होस्टिंग करतात थंयसर। सो कितलींशीं वर्सां जाली हे घडोवन हाडटा आनी जे हिसपान लोकांचो जो प्रसिद्धात मेळपाक लागलो, खरोच हांव तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा। गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार।